पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 138 दुसरी ओळ. साम 138 वर्स 2. तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता, तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुझ्या नावाक हांव वर्गां दिता, कित्याक तुझें नांव आनी तुझें उतर सगळां प्रास तुवें वर्तें केलाय. वैमगचनो आयतर असो आज भागी दीस वर्तो दीस सुम्या मुखार आमी जमल्या 1 घंटो तशें सुवें कुरसूंक ताची कृपा जोडूंक आमी सांगात जमल्या. तर आतां आमी दिंबी गेल्या, आराधन करया, सुम्याक मान करया. गावन आमी हें भजन C4 पेज 87. ए सुम्या ए धन्या, तुज्या मंदिरांत रावूंक हांव आशेता. सौम्या ये धन्या, तुझ्या मंदिरांत जियेवंक आशेता. ये सौम्या ये धन्या, तुझ्या मंदिरांत जियेवंक आशेता. ये सौम्या तुझ्या मंदिरांत येवन जीवन सरूंक हांव आशेता. ये सौम्या तुझ्या मंदिरांत येवन जीवन सारूंक हांव आशेता. आशेता हांव आशेता. आशेता हांव आशेता. ये सौम्या ये धन्या, तुझ्या मंदिरांत जियेवंक आशेता. ये सौम्या ये धन्या, तुझ्या मंदिरांत जियेवंक आशेता. ये सौम्या तुझ्या मंदिरांत येवन काळीस म्हजें तुका भेटयता. ये सौम्या तुझ्या मंदिरांत येवन काळीस म्हजें तुका भेटयता. भेटयता हांव भेटयता. भेटयता हांव भेटयता. ये सौम्या ये धन्या, तुझ्या मंदिरांत जियेवंक आशेता. ये सौम्या ये धन्या, तुझ्या मंदिरांत जियेवंक आशेता. सुम्याच्या मंदिरांत ताच्या हजरपणान आमी आसतना आमकां समी कृपेन भरता. ताच्या मंदिरांत हर एकल्यांक जागो आसा. गिरबुजांक सयत मेळटा आसरो म्हणटा देवाचें उतर. वय ताच्या मंदिरांत आयिल्ल्यांक ताचे समोर येवन ताका आराधन केल्ल्या कोणाकच तो खाली हातांनी धाडिना, निराश करिना, लजेक पडोवंक सोडिना. ताच्या मंदिरांत आमी आज सांगाता मेळोन एका मोनान काळजान सर्गी दळबारां सुवें मेळोन हें जुबलेवाचें वरस, कृपेचें वरस, सुम्याची कृपा आमचे खातीर सुमेस्तां खातीर आमी मागशाक जोडच्या आराधन करया, ताका मान करया, आमी नमन करया. ये सौम्या तुझ्या मंदिरांत येवन उतर तुझे हांव आयकता. ये सौम्या तू
मंदिरांतये उतर तुझे हांव आयकता आयकता हांव आयकता आयकता हांव आयकता ये सौम्या ये दर्या तुझ्या मंदिरांची आशेता ये सौम्या ये दर्या तुझ्या मंदिरांची आशेता ये सौम्या ये दर्या तुझ्या मंदिरांची आशेता वेगळी बोल सम्या समोर आम्ही आसाव सम्याक मान आणि आराधन करया कलतेपणी आम्ही नमान करया कित्याक सोमी मात्र आमकां कृपा दिता सोम्या विने आमकां खंयसरी कोणाय थंय कृपा मेळना कृपा म्हळ्यार सोमी जेजू क्रिस्त जावन आसा ग्रेस is always in Jesus. जेजुताय ताच्या कष्टा मरणा आनी जीवनपणा वरवीं आमकां कृपा मेळ्ळ्या आज सम्यात आमकां मेळचे कृपे खातीर ताका अर्घां दिवया किर्तन आमी घडया 138 पयली वळतावन सगळें किर्तन आमचें करया अर्घां स्तुती दाविदाचें किर्तन तें आनी आज त्या किर्तना सवय मेळोन ताची उतरां आमचीं कर सम्याच्या कृपे खातीर आमकां येदोळ लाभलेल्या कृपे खातीर आनी आस आनी ह्या वर्सा प्रत्येक तरान जुबलेवाचें वर्स कृपेचें आमकां लाभच्या कृपे खातीर सम्यातय जेजू क्रिस्तातय ताका आमी अर्घां दिवया म्हजे प्राण म्हणा सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घां दिता हांव तुका अर्घां दिता तुज्या दुतां मुखार तुज्या दुतां मुखार हांव तुजी स्तुती गायता हांव तुजी स्तुती गायता तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्घां दिता तुज्या नांवाक हांव अर्घां दिता कित्याक तुजें नांव तुजें नांव आनी तुजें उतर सगळां प्रास तुवें वर्तें केलाय हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें संवसाराचे सर राय तुजी स्तुती करूं सर्वेस्परा कित्याक तुज्या तोंडांतलीं उतरां तांणी आयकल्यांत सर्वेस्पराच्या वाटां विशीं ते गायन करूं कित्याक खरीस वर्ती सर्वेस्पराची महिमा वय सर्वेस्पर भोव वर्तो तरी खालत्यांचेर तो नदर घालता आनी गर्व्यांक पयस जावन वळखता विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय म्हजेर रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मनांचेर तुजो हात तूं उबारताय तुजो उजवो हात म्हाका निवारता सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो सर्वेस्परा तुजो मोग सासनाक तकता तुज्या हाताचें काम अर्ध्यार सोडिनाका हालेलुया अर्घां बापा अर्घां जेसू अर्घां पवित्र हालेलुया सम्याच्या कृपे खातीर ताका आमी अर्घां स्तुती दिवया गवया आमी गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत I-24 पेज 188 गायता काळीज म्हजें गायता काळीज मोचे सर्वेस्परा
होगळीक तुझी नाव तुझे वाकंता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी मोग तुझो खरो आणि मैपासी गैता काळीज मोचे तुका आमी अर्घां दिता आज तुजी स्तुती करता तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा खातीर प्रत्येक तरान कृपे खातीर तुजी कृपा तूं हर एकल्याक दिताय आनी आमकांय तुवें दिल्याय प्रत्येकल्याक आनी आज तुजे सुवें वेळ करतना एक घंटो तुज्या कृपेन आमकां चड आनी चड तूं भरताय त्या कृपेन आमकां तूं बरें करताय नितळ करताय सुडका दिताय आमकां जाय अशी सवकसाय मतीक कुडीक आत्म्याक तूं दिताय तुका आमी अर्घां दिता होय सुम्या तुजी स्तुती करता मोच्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकाले म्हाका सांबाळ धरले उलो तुका मारताना तुवें म्हाका कांदिले काळीज दैरान भरले सगळ्या या काळजान म्हज्या तुका हांव दीन वाचता तुज्या दुता हुजी कीर्तन तुझे गायता सर्वेस्पोरा गायता काळीज मोचे सर्वेस्पोरा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकंता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी मोग तुझो खरो आणि मैपासी गैता काळीज मोचे सगळे आमच्या मनान काळजान सगळं सक्तेन तुका आज अर्घां दिता आमची मनां काळजां आमचें जिवीत सगळें उबारता कित्याक तुजी कृपा व्हरती तुजी काकूळट व्हरती तुजी दया व्हरती आमची दया तुज्या कृपेन तुवें आमकां सांबाळलाय तुज्या कृपेन तुवें आमकां राखलाय तुज्या कृपेन तूं आमकां चलोवन व्हरताय दिसान दीस तुजे समोर आमी येत आसा त्याच तुज्या कृपेन तूं आमकां भरताय सुम्या ह्या तुज्या सर उपकारां खातीर प्रत्येक तरान कृपे खातीर आज तुका अर्घां दिता तुका नावाडता तुका दिन वाजता सुम्या वी प्रेज यू मोच्या तोंडांतली ती उतराय काताना राजा दिन वाजतले सर्वेस्पोराची महिमा कितली वर्ती म्हणून वाकांतले तूं बरो विश्वासी म्हण सगळ्यांक परगळटले सगळा प्रास व्हरते तुझे नाव संभ्रमन गायतले
सर्वेस पोरा गायता काळीज मोचे सर्वेस पोरा होगळीक तुझी नाव तुझे वाखंता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुझो खरो आनी मैपासी गायता काळीज मोचे आमची दोन्ही हात उभारी स्तुती करूया हालेलुया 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 समयार गाने उगला महिमान स्तुती वंदन सर तुझ्या बेसवांगतेर कृपे खातीर कृपे वयर कृपा आमचेर तुवें मुतिल्ल्या खातीर हर एका वेळान घडये जेजू क्रिस्त तुवें आमकां कृपा दिल्या त्या कृपेन आमकां तुवें बरी केल्या त्या कृपेन आमकां भरलेल्याक नवी केल्ल्याक आमकां सुडका सुडवून दिल्ल्याक आमकां शांती समाधान आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जायशी कृपा दिन आमकां चलोवन व्हेल्ल्या राखिल्ल्याक सांबाळलेल्या Thank you, Lord. Hallelujah, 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 Lord. Arkanduka ublampuka mahimani stuti vandan. Hallelujah, hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Har sillen zaam tu janam sadim zaam. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Kaita kali देवाची उतर आमी आयकुया लुकास एवंजेला स्वर 5 पहिली वळ तावन 11वी वळ लूक चॅप्टर 5 वर्सेस 1 to 11 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया एक दीस गेनेजारेत सरोवराचे तडीसरशी जेजू उबो आसतना देवाचें उतर आयकुचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उडतालो तवळ सरोवराचे तडीक लागिल्ल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्यो पागी दोणींतले देवून आपलीं जाळां धुताले तांतले एक दोणीर सोडोन ती सिमांची दोन तडी तावन तिक्केसे मुखार सुटोन रावंक ताणें ताका सांगलें उपरांत बसोन दोनीर तावन सुतो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो ताणें उलोवन जातस सिमांक सांगलें 2 गूंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमचीं जाळां देंवया तोवळ सिमांव म्हणालो मेस्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयतां जाळां उडयल्लींच मासलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली आनी जाळां पिंजोवंक जालीं तोवळ दुसरे दोणींत आसलेल्या आपल्या संगात्यांनी येवन आपणाक कुमो करिशें तांकां हात बशेन तांणी आपयले ते आयले आनी सांगाता मेळोन दोणींनी तांणी मासली भरली इतली की दोणी बुडोवंक जाल्यो हें पळोवन सिमोन पेद्रो जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर सुमया हांव एक पातकी मनीस तांणी धरलेले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे संगाती सुमेस्त विस्मीत जाल्ले तेच परी सिमोनचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआवी विस्मीत जाल्ले तोवळ जेजू सिमोनाक म्हणालो भियेनाका ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय दोणी तडीक हाडतस सक्कड सांडून ते जेजूचो पटलाव करन गेले देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता एक बोर आमचे दोळे आमी दांपया
आज आम्ही नियाळसोविषयी देवाच्या कृपेचो द ग्रेस ऑफ गॉड. देखून ह्या घडये तितक आपोवया. ह्या घडये पवित्र आत्मो आमकां शिकयता, पवित्र आत्मो आमकां कृपे विशयी कळीत करता. पवित्र आत्म्या थंय मात्र आमी कृपा कितें समजता आनी एक बरी कृपेची जिणी आमकां जिवंक जाता. मागे आमी कव्या गीत D24 आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैवीक आत्म्या देवून ये. पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवन तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवन तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवन तू ये. आत्म्या, आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवन तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवन तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैविक आत्म्या देवन तू ये. आमचे मन आनी काळीज उक्तें जावचें. देवाची कृपा आज आमी जोडच्या. हे आमच्या मनान काळजांत वळच्या. मागे आमी पवित्र आत्म्या कितें आमच्या मनान काळजांत आसा सगळें आमी दिवया, समर्पया. Let's invite the Holy Spirit. काळीज मुझे तयार आसा, मन हे मुझे तयार आसा. काळीज मुझे तयार आसा, मन हे मुझे तयार आसा. काळजाचे दार उक्तें आसा, येण्याक तुज्या राखोन आसा. काळजाचे दार उक्तें आसा, येण्याक तुज्या राखोन आसा. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैवीक आत्म्या देवन तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैवीक आत्म्या देवन तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैवीक आत्म्या देवन तू ये. आमी मागया आत्मो आमकां बरें करता. ताच्या कृपेन, जेजूच्या कृपेन आमकां भरून आमकां नवीं करता. आमचीं बोगनां, आमचीं चिन्नां, आमचीं उतरां, आमच्यो करण्यो, आमचें जिवीत सगळें नवें आनी आमकां रुपांतर करता. मागया त्याच कृपे पवित्र आत्मा आमकां त्या कृपेन भरून जेजू थंय. कृपेन तुज्या भरून तू ये, मोगान तुज्या भरून तू ये. कृपेन तुज्या भरून तू ये, मोगान तुज्या भरून तू ये. जणवायेन तुज्या भरून तू ये, देण्या दातारा रावून तू ये. जणवायेन तुज्या भरून तू ये, देण्या दातारा रावून तू ये. आत्म्या, पवित्र आत्म्या, दैवीक
देवोन तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये हमें स्तुति कर मांगे हालेलुया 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 ये आत्म्या दैविक आत्म्या कृपेच्या आत्म्या संत जायशी तुझी कृपा विशेष कृपा आमचे तोड आमका कृपेची कर आम्ही कृपेची येऊन करू ती कृपा कितें म्हूण वळखून समजून जावं कृपेन आमी रुपांतर जावं बरी जावं हालेलुया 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 विशेष कृपा वाळे आमचे थंय वाळे आमच्या कुटुंबांनी संबंधांनी वाळे हालेलुया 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 बरी माय कृपेन भरलेली आमची कथे विनंती करून सांज बापाची ससाय आमचे शारवती सांग आंज बुडवे रकन बुडवे भगवंत मिगेल रफायल आणि गब्रिएल भगवंत आर्नोल्ड जोसेफ रेनार्ड मेड्स आमची कथे विनंती करून संगता आम्ही म्हणया नमान बरे कृपेन भरलेले समजे संगता श्री अमृत तुम सदैव आणि सदैव फॉल तुझे जेसु भगवंत मिगेल वाच में हम पापियां का तेर विनंती कर आता नियमच्या मरणाची कळी आमेन महिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्याक शादी तशातन सदा सर्वदा आमेन प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जेसू ख्रिस्त ते मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो आज आम्ही या आराधनांनी आळकडचो विषय देवाच्या कृपे विशयंत द ग्रेस ऑफ गॉड आणि त्याच्या कृपेन आमचे जिवीत कशें आमी कृपेचें करता वा आमचें जिवीत कृपेचें जाता ह्या विशीं आज आमी भोव प्रत्येक तरान नियाळ करूंक वता आनी हो नियाळ विशेश जावन आसा ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी आसा कृपेचें वरस पवित्र सभा आमकां कृपेचें वरस दिता देखून आमी आज हो थोडो नियाळ करया आनी ह्या आराधनांत आमी मुखार मागया कृपे खातीर जुओं सोंजेल हांवसरी 1:16 ओळ आमकां म्हणटा जॉन 1:16 ताचे परिपूर्णतेंतावन आमकां सर्वांक कृपे वयर करपा लागल्या इंग्लिशान म्हणटा फ्रॉम हिज फुलनेस वी हॅव ऑल रिसीव्ड ग्रेस अपॉन ग्रेस आतां ही कृपा म्हळ्यार कितें आनी जेजू थंय मुखार भवा आनी भयणी कृपा आमकां खंय दुसरे कडेन मेळना कोणाय थंय मेळना जेजू भायर आमकां मेळना खाली कृपा आमकां जेजू थंय मात्र मेळटा देखून कृपेक आनी एक नांव आमी म्हणयेत सोमी जेजू क्रिस्त जीजस क्रायस्ट इज अ ग्रेस जेजू थंय आनी आमी जेजू थंय म्हणटना ताच्या कश्टां मरणां आनी जिवनपणां थंय आमकां कृपा मेळ्ळ्या His passion, death and resurrection हाका आमी म्हणटा पास्कल मिस्ट्री तो पास्क सो गूट आनी जेजूच्या पास्काच्या गुठा वरवीं कश्टां मरणां जिवनपणां थंय आमकां कृपा मेळ्ळ्या देखून मोगाळ भवा आनी भयणी आमी मिसार आमी म्हणटा मिसार नामान अशें करतात मिसाक येयल्ल्यांक सक्रामेंताक वा मिसाक वेतल्यांक नामान आसा सेकंड कोरिंथियन्साचें दुसरें पत्र वचवर 13 ओळ थंयसर सांब पावलान बरयल्लें ती उतरांच मिसार नामाना रुपार आमकां आयकूंक मेळटा आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा मागीर देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो म्हणटा पूण सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देखून जेजू थंय मात्र ही कृपा मेळटा जेजू भायर जेजू विने ही कृपा मेळना आज आयच्या वांजलान पळया आयचो आयतार असो वांजल हांवें काडलो
पहिल्या शिसांचे आपोवणे आनी तातूंत पेद्रूक जेजू कुरपेक हाडूंक पळयता, ताका आपोस्तोल जावंक कुरपा दिवंक आपोस्तोल करूंक आनी हें सगळें जेजू करता ताका. पूण थंयसर त्या दिसा जेजू पेद्रूक आनी हेरा शिसांक आपोवंक गेला, पेद्रूक धरूंक गेला ताका मनशांचो पागी करूंक. पूण पेद्रू कितेंय जावं पयलें इल्लोसो दुबाव केलो जावं पुरो हो खाल्याक म्हाका आतां मासली धरूंक न्ही सांगता तें दिसाक मासली धरची रातीं दिसाचें न्हय. सुताराचो पूत देखून नाका हांवें घाल्याक आयकचें तें परत ताणें इल्लेशें देगेक दवरलें. पूण सुमयाच्या उतरांत घालती मान गेलें आनी म्हळें तुज्या उतरांचेर झाळ देंवयता आनी देंवयल्लेंच मासली इतली पडली विजमीज जालो आनी तो क्लीन बोल्ड आनी वचून पांयां पडोवन म्हणटा सुमया म्हजे सरशिलो पयस सर कित्याक हांव एक पातकी मनीस अशें म्हणटा. ताच्या पोवण्यान आमी आयकता म्हजे चरशिलो पयस सर हांव एक पातकी मनीस. तो कित्याक अशें म्हणटा कित्याक ताका कुरपे विशीं कळीत ना. त्या वेळार पेद्रूक कळीत नासलें. ताका आपयत आसतना ताका देवाची कृपा कितें आनी जेजू थंय ती कृपा कशी मेळटा ताका नेना आसलो तो. देखून कोणायचें आपोवणें तुमी काडा. बायबलांत आमी वाचता आयच्या आयतारा पयलें वाचप तुमी काडला इजाया प्रवादी 6वा स्वर पयलीं वळतान मुखार वाचल्यार इजायाक एक दर्शन मेळटा. देवाचें सिंहासनार बसचें आनी सेराफीम ताची सेवा करतात आनी ह्या दर्शनान तें दर्शन ग्लोरियस प्रेजन्स ऑफ गॉड बिकम्स मॅनिफेस्टेड. तें दर्शन ताकाच त्या दिसा मेळिल्लें देवान दिल्लें आनी त्या दर्शना मुखार देवान इजायाक प्रवादी जावंक आपयलें. पूण तो काले म्हणटा तशेंच पेद्रू बरेस हांव एक मेळ्या वोंटाचो मनीस. मेळ्या वोंटाच्या मनशां सांगाता हांव जियेतां. पूण देवान ताका ताचें वोंट नितळ केलें. ताकाय जेजूची कृपा तो नेना आसलो. पूण आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी पळोवंक गेल्यार दुसरें वचप काडल्यार सां पावल कोरिंथीयांच्या पयल्या पत्रांत 15 तो म्हणटा देवान म्हाका कृपा दिल्ली ती कृपा म्हजे थंय निर्फळ जावना. सां पावलाक देवान जेजून आपयल्या उपरांत देवाची कृपा वा जेजून ताका दिल्ली कृपा कितें म्हूण कळ्ळें. त्या कृपेन साऊल आसलो तो पाऊल जाल्लो आनी त्या कृपेन तो जियेलो आनी ती कृपा ताणें सगळ्यान इतल्यान खंय तरचो गेलो सगळ्यांक परगड केली. सां पावलाक उपरांत कळ्ळें पयलें ताका नेना तो नेना आसलो पूण आस देखून मोगाळ भवानी म्हणे आमकां देवाच्या कृपे विशीं आमी जाणा जायचे आनी देवाची कृपा जेजू थंय मात मेळटा आनी बावडतान आमकां मेळटा थ्रू फेथ बावडतान. आनी ही कृपा कशी मेळटा हांव तुमचे मुखार आज थोडे विशय हांव दवरतां. हांवें रितीरेन थोडे पडी विचारचें लोकांक तुमी कृपेंत जियेतात गी म्हणून. आर यू लिवींग इन ग्रेस? आज सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा वा जेजू थंय मेळची कृपा ताच्या कश्टा मरणां जिवनपण पास्काच्या गुठा वरवीं मेळची कृपा आज खंयसर मेळटा मोगाळ भवान म्हणे. आनी कशें आमी कृपेन जियेवेत आज नाजाल्यार आमी पेद्रू बरी इजाया बरी अशेंच म्हणोंक पुरो हांव पातकी हांव पातकी हांव पातकी आनी आमी जाणां सबार जाणां तशेंच आसा. थंयत उरता आमी उठना वा कृपेंत देव आमकां बरी करता म्हूण समजोन आमी न्ही कृपेचें जिवीत आमचें जायना. देखून आमी पातयेवचें गरज भावार्थ आसा करचो आनी कसलो भावार्थ वो जेजू थंय आनी जेजू थंय ती कृपा कृपेचें जिवीत जाता. इजाया प्रवादी जालो आनी पेद्रू आपोस्तोल कसलोय तो जावं शिकाप नातलें पागी मासली पागतलो पूण आपोस्तोल जावन कृपेचें जिवीताचें जालें. आनी पावल तो साऊल आसलो पावल जावन आस न्ही गी ताकाय सुमयान म्हणलें म्हजी कृपा तुका पुरो. तो म्हणटालो न्ही 3 फावटी हांवें मागलें सुमया कडेन. कोरिंथीयांचें दुसरें पत्र 12 आमी काडल्यार 7वी वळटा 9वी वळ तुमी वाचल्यार तो म्हणटा म्हज्या आंगांत पडापडीची एक दूख आसा मासांत रिगिल्ला कांट्या बरी म्हाका दोस्ता. हांवें 3 फावटी मागलें म्हणटा सुमया कडेन आनी तो म्हणटा 3 फावटी पूण सुमयान म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो. कित्याक सुमयान अशें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो कित्याक कृपेंत बरें जावंक जाता. कृपेंत देवान वा जेजून दिवच्या कृपेंत आमी संपूर्ण जावेत आमी नितळ जावेत आमी बरीं जावेत आमकां सुडका मेळयेत.
देखून आज आमी नियाळ्या हांव तुमचे मुखार थोड्यो संगती दवरतां ह्यो म्हाकाय गोतून नातल्यो. हांव फाटल्या दिसांनी रेतिरे गेलो बँगलोर लोगोस थंयसर जोस वेटी अंकलवा तांचे विन्सेन्शन्स पोट्टा पदरापाची सेंटर आसा लोगोस म्हणून आनी थंयसर आमी 4 दीस सुजन ह्या जाग सुमार 50 आनी 5 ह्या जागा हांगा आसली. आमकां इल्लें ट्रेनींग आसलें थंयसर हांवें विशय म्हाका आयकोंक मेळ्ळो नियाळ करूंक मेळ्ळो. आनी ही कृपास कशी मेळटा जेजू थंय आमकां खुर्सार ताणें आमकां जोड कस्टमरना जिवानपणा वरवीं पॅशन डेथ रेजरेक्शन पास्काच्या गुटा वरवीं कशी मेळटा हाका तो म्हणटा 4 कारणां आसात कृपेक. आज ती कृपा आमकां पवित्र सभेन मेळटा आमच्या इगर्ज मतेन मेळटा. देखून इगर्ज मते भायर जेजू थंय आमकां मेळची कृपा संपूर्ण मेळचें थोडे बडी कश्ट. देखून इगर्ज मतेन आमी आसचें होली मदर चर्च. देखून इगर्ज मतां आमकां कितली गरजेची आस. इगर्ज मतेन आमकां मेळटा आनी आमकां आज इगर्ज मतेन जुबलेवाचें वरस चला कुरपेचें. देखून 4 कारणां म्हणटात 4 कारणां इगर्ज मतेन कशें मेळटा आनी हाका 4 कारणां विविध कारणां कुरपे कितें. एक पयलें साक्रामेंत आनी सॅक्रमेंटल्स. आमच्या साक्रामेंतांनी आमकां ही कृपा मेळटा आनी सॅक्रमेंटल्स म्हळ्यार आतां हांव कितें आमी बेंजार करता वस्तू जावं बरो मीठ उदक तेल आनी ताका रीत आसा आनी ते पवित्र सभेन तशें बेंजार करून आमी वापरतना खंडीत जावन आमी कृपेक येवया. एक साक्रामेंत सॅक्रमेंटल्स आनी एक प्रेयर मागणें. इगर्ज मते सवय मेळोन प्रेयर ऑफ द चर्च सांगाता मेळोन आमी मागचें जावं बरो आयतराचें आमी सांगाता मेळटा आनी तवळ तवळ आमी सांगाता मेळोन मागता. सो जावं बरो आमी रेतिरेंत न्ही सांगाता मेळटा देखून सांगाता मेळोन मागचें जावं इगर्जेन जावं कुटुंबाचें मागणें जावं ते मात न्ही आमचें वैयक्तीक मागणें. सो विविध मागण्या मुखांतर आमी जेजू थंय एक जाता. जेजूच्या कश्टा मरणा जिवनपणांत आमी वांटेली जाता मागतना पवित्र सभेन आमी आसून मागतना जावं पवित्र सभेन इगर्ज मतें इगर्जेन वा कुटुंबान वा आमचें मागणें. मागीर तिसरें आनी एक कारण ताका आमकां कुरपेक जावन आसा सफरींग. आमच्या कश्टा मुखांतर कितें आमी कश्ट करता वा आमकां मेळिल्ले कश्ट आमी सोंसता कसलेय ते जावं ते कुरपेक कारण जाता. कुरपेक कारण जाता. देखून कुरपा मेळटा आमकां कश्टा मुखार. आनी चवथें वर्ड ऑफ गॉड देवाचें उतर. देखून मगळ बाबा आनी भयणी देवाचें उतर म्हणून खाली एक कान घेवन आमी जियेल्यार उरिल्ल्यो 3 गयां आसात. देखून देवाचें उतर ही आमकां कृपा. तें उतर आयकत आसतना आमकां कृपा वळटा. सो देवाचें उतर देखून आमी इगर्ज मते जावन भायर गेल्यार देवाचें उतर मात्र. साक्रामेंतांनी खंय आसात सॅक्रमेंटल्स मागणें कश्ट. देखून 4 तरांनी आमकां आज ही कृपा न्ही आज मेळोनूच आसा. जेजू थंय आमकां वळची ती कुरपे वयर कृपा जॉन 1:16 ताचे परिपूर्णते थंय आमकां समेस्ता कुरपे वयर कृपा मेळ्ळ्या. आतां ही कृपा आनी इल्लेशे मुखार आमी नियाळ करया. ही कृपा कशी 4 तरांनी आमी म्हळें पण ह्या कुरपेंत आमी कशें वाडयेत मुखार वचेत. देखून पवित्र सभे म्हणटा आमकां कृपा इगर्ज मतेन म्हणटा आसतना आमी उडास करचें मस्तू तरांची कृपा आसा वाडावळेक. पूण पयली कृपा आमकां मेळची बावतिस्मान तो साक्रामेंत. सगळ्यांच्या की पयलें बावतिस्म बॅप्टिजम आनी हाका आमी म्हणटा सॅंक्टिफायींग ग्रेस. आमकां सांक्तिफिकार करची कृपा मेळटा. पूण तुमी जाणा आसात की बावतिस्मान आमी देवाची भुरगीं जाता तें सैमाचें पाताक गेले आनी पुरा गेले पूण एक संगती वचनात बावतिस्माकान घेतना. खंयच्यो तुमी नंबर काडल्यार पवित्र सभेची शिकोवन आसा CCC 1264 1264 1264. थंय म्हणटा पवित्र स्नान आमकां निजाकी देवाची भुरगीं देवाच्या राजाची आमकां करता पुरा करता आनी सर्ग उक्तो जाता वय. पूण संगती पवित्र स्नानान वचनात. एक कश्ट सफरींग वचना तें आसा आनी एक पिडा येवची आसा इन्फर्मिटी पिडा सिकनेस वचना.
दुसरें आनी एक आसा डेथ, मरण आसाच आमकां. तिसरें चवथें विकनेस म्हळ्यार अस्कतकाय, ती देव काडिना. आनी पांचवें उणेपण, तुज्या व्यक्तित्वांत कितें अस्कतकायो आसा तेंय देव काडिना. आनी सवें कॉन्क्युपिसन्स म्हळ्यार पातकांची वडणी ताळण्यो काडिना. स संगती आनीकय आसात, उरतात. देखून ह्यो स संगती उरल्यार तर आमी बौद्धिज्म कान गेल्यार पुरोगी पावना. देखून तवळ कुरपेंत आसा जाल्यार सोमयाची कृपा आमकां नेंगी सोमी आमकां दिता आनी आज पवित्र सभे मुखार आमकां दिता, तर आमी तवळ कुमसार जावचें गरज. देखून कुमसार जायचे. तवळ आज कितले जाणां कुमसार पाटी करतात, वर्साक एक पावटी जातात. कृपेत आसूंक जायना. वर्साक मेजून 3-4 पावटी. नो. तवळ कुमसार म्हळ्यार कितें तुमी जाणात. रोमाकारांचे पत्रावसवर 3:20-3:4 वळ काडा. थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा एक नवें जिवीत जेजू थंय मात्र जाता, जेजूच्या कृपेन मात जाता. देखून कुमसार कितेंय म्हणच्या बदला कुमसारान आमी आमची पातकां पळोवचें की चड आमकां आमी ओगडायलेली कृपा देव पाटी दिता. देखून रोमाकारांचे पत्रावसवर 3 काडा 20:3-20:4 वळ पळया. कितले अपुरबायेचें उतर आमकां थंयसर आमकां प्रेरीत करता, उत्तेजन दिता. म्हणटा कित्याक सक्कडी पाताक आदारलेले आनी देवाच्या महिमेन वांटेली जावचें भाग ओगडायलेले तसले 20:4 वळ. तरी पूण देवाच्या कृपेच्या उदार देण्या वरवीं तें कशें देणें, जेजू क्रिस्ता मरिफात जेजू आमचें देणें कृपेक मेळटा. त्या सोडून उद्देशी देवाचें नितीवंतपण मनशांक लाभता. देखून सॅंक्टिफायींग ग्रेस, सांक्तिफिकार करची म्हळ्यार आनी एक कृपा आसा, जस्टिफायींग ग्रेस, नितीवंत करची कृपा. आनी आमी नितीवंत कोण्णी न्ही, आमकां नितीवंत करचें देवान जेजू थंय. देखून कुमसाराक तवळ आमी वेचे आनी आमी जस्टिफायींग ग्रेस आनी एक कृपा आमकां मेळटा. सांक्तिफिकार केल्ली कृपा पवित्र स्नाना उपरांत कुमसार जाल्यार तवळ आमी नितीवंत देव आमकां मेळटा, ती कृपा आमकां मेळटा. आतां तितलें जाल्यार पुरोगी ना, इल्लेशें मुखार या. कुमसारांत कितें जाता, कुमसारांत अब्सोल्युशन मेळटा. पाद्राब अब्सोल्युशन आनी दिता उतरां ती वापरता न्ही, ती उतरां तुमकां गोत्त आसात, ती हांव सांगूंक वचना. पूण कुमसारांत सक्कड जाता गी जायना. अब्सोल्युशन मेळ्ळें पुरा समान जाता गी आमी कृपेक येता परत. पूण अब्सोल्युशन मेळ्ळे वरवीं पुरा समान जायना म्हणटा. देखून आमी इंडुलजन्स म्हण आसा, देखून हो विशय आमी नियाळ्या. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमकां इंडुलजन्स आसात. हर एका दिसाक आमी काणगेत, एक दिसाक एक, पूण जुबलेवाच्या वर्सा 2 काणगेत. सो इंडुलजन्स म्हळ्यार कितें, अब्सोल्युशन मेळ्ळे वरवीं आमची पातकांचे वर फरमायल्लें प्राचीत केल्ले वरवीं कालीक सिगजा सगळी माफी जायना, ती सदां सगळी माफी जायना. कुशेन केल्ल्या सडीत प्राचिता वरवीं आनी इंडुलजन्स म्हणजे शिक्षा माफी जोडिल्ले वरवीं माफी जाता गे, शिक्षा माफी. देखून इंडुलजन्स म्हळ्यार कितें, इंडुलजन्स शिक्षा माफी म्हळ्यार पातकांचो गुन्यांव भोगसल्या उपरांत तें कुमसारान बाकी उरच्या कालीक क्यास्तेची देवा मुखार मेळची माफी, ताका आमी म्हणटा इंडुलजन्स. आनी ही माफी पवित्र सभा प्रातिच्या सक्रामेंता भायर दिता. देखून हाका इंडुलजन्स म्हणटात. प्रातिच्या सक्रामेंता भायर दिता. आनी शिक्षा माफी आमी सकाळींच्या मागण्यांत म्हणटा, आयच्या दिसाक सर करण्यांक बऱ्या करण्यांक लागून अशी शिक्षा माफी जोडूंक हांव खुशी करता, बऱ्यो करण्यो केल्ले वरवीं. आनी इगर्ज मता कुमसाराच्या प्राचितेच्या सक्रामेंता भायर दिवची इंडुलजन्स आमी काणगेले. देखून शिक्षा माफी 2 तरांची आसा. पयली प्लेनरी इंडुलजन्स परिपूर्ण, हाचे वरवीं कालीक क्यास्त परिपूर्ण माफी जाता. तुमी जाणा डिवायन मर्सी दैवीक काकुळतीच्या फेस्ताक आमी नव्यान कर्ण त्या दिसा फेस्ता दिसा वचून मीस कुमगार कान घेवन आनी कुमगारा उपरांत पापसे चेहऱ्या त्या खातीर आमी मागल्या आमचे बापा नमान बरे सतमानता प्लेनरी इंडल्जन्स परिपूर्ण शिक्षा सहित माफी जाता. आनी एक तराचे आपूण आनी एक
ताका आमी म्हणटा हाचे वरवीं कालीक क्यास्तीचो थोडो वांटो माफी जाता. देखून बावतिस्म घेतिल्ल्यान मात्र शिक्षा माफी जोडयेत. आनी आमकां ह्या दिसांनी आतां जुबलेवाचें वर्स आमच्या दियेसजेंत पुण्यक्षेत्र आसा केल्यान आमी गेल्यार विजीट केल्यार ह्या दिसांनी त्या दिसांनी कुमसार जावन नेंगी ताका शर्तां आसात. शिक्षा माफी जोडीचो जाल्यार कालें गरजे फरमायल्ल्यो बऱ्यो करण्यो आमी आदारी जाय आनी आमी कुरपेंत आसा जाय, कुमसार जाय जाय आनी मिसाक वचून कुमगरा उपरांत पापसेवेच्या इराद्या त्या सवां बसोत आमी मागी जाय. परिपूर्ण शिक्षा माफी कोणाकी पुर्ती मेळोंक कश्ट. सगळी न्ही जाल्यार तांतलो थोडो वांटो पुणी आमकां मेळटा. कितलो वांटो म्हणलें प्रती एकल्याच्या आत्म्याच्या स्थितीचेर तें होंदून आसा. देखून मंगळ बाबा आनी बरी हें सगळें आज हांवें तुमकां सांगलें कुरपे विशयान. जेसू थंय मात्र मेळटा आनी आज पवित्र सभेन ती कशें मेळटा, कशें बावतिस्मांत आमकां सांक्तिफिकार ती करपा सॅंक्टिफाय पूण हुकुमसार जातना आमकां जस्टिफायींग ग्रेस आनी ह्या कुरपेंत आनी कितेंय उरलां नेंगी ताका आनी एक नांव आसा खंय मेडिसिनल ग्रेस, हिलींग ग्रेस तें आमकां भायर मेळटा. ताका आमी सहकार दिजे, बऱ्यो करणो करीजे, इंडुलजन्सांक घेवयेत आनी आमचें मागणें जेजूचें रगत आनी घाण घेवन आमी कुरपेंत आशेत. आमचें जिवीत कुरपेचें जाता. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आमकां सगळ्यांक कुरपा जाय. देवाच्या कुरपे विने आमी बरीं जावंक जायना. देवाच्या कुरपे विने आमी नितळ जावंक जायना. देवाच्या कुरपे विने आमी संपूर्ण जावंक जायना. आनी ही कुरपाची सुतय आमकां मेळटा. तर सुमयाचेर आमची दिश्ट आमी घाल्या. ताचे परिपूर्णतेंतान कुरपे वयर करपा आमकां लाभल्या. आज ती कुरपा आमी मागतना मेळटा. ह्या आराधनांत आमकां तो दितलो. पेद्रूक दिल्ली कुरपा तशेंच सरी एकल्यांक निमाणे घडये सोराक सयत दिल्ली कुरपा आनी आमी जाणां जुदासाक सयत सुमयान ती कुरपा दिवंक पळयलें. पूण सुमयान जुदासान ती कुरपा घाण गेली ना. आज तूं आनी हांव कुरपे खातीर मागया. आज आमी चड आनी चड ह्या जुबलेवाच्या वर्सांनी की चड पवित्र आमी जावच्या. कुरपेचें आमचें जिवीत आमकां मात न्ही आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. कोणा खातीर ती करपा जाय सगळ्यां खातीर हें गदार गायता आसतना आमचें समर्पण करया. F4 पेज 153. तुजी कृपा, तुजी काकुळट, तुजी दया माया सुमया आमकां जाय. हय सुमया आमकां कृपा दी. तुझी कृपा, तुझी काकूळ, तुझी दया माया सुमया. तुझी कृपा, तुझी काकूळ, तुझी दया माया सुमया. तुझी कृपा वरती सुमया. तुझी काकुळट वरती सुमया. तुझी दया माया दनिया. तुझी कृपा वरती सुमया. तुझी काकुळट, तुझी काकुळट वरती सुमया. तुझी दया माया दनिया. भगवान बेनी आमकां समर्पण करया. आज आमकां बघता आमी पाताक केला. पेद्रू बरी सुमया म्हणजे चडशिलो पयस. हांव एक पातकी मनीस आमी म्हणटा. सुमया आमकां ताच्या कृपेन बरी करता. आमची पातकां दिवया, ती ताका भेटोवया, समर्पण करया. आमी सुमयाक पळोवया, दिश्ट घालया. ताच्या कृपेन तो आमकां पातकांतलें सुडका दिता. ताच्या कृपेन तो आमकां बरी करता. ताणें आमकां जोड दिल्या ती कृपा आमी बावडतान घेतना आमी बरीं जाता, नितळ जाता. पातकाच्या पासांत आमकां सुडका मेळटा. लेट्स प्रे. आमी मागया आमचे खातीर, समेज कुटुंबाच्या संद्यां खातीर, कोण पातकांत आसात, वायटांत आसात, संपडल्यात सगळ्यां खातीर मागया. तुका नेगार केल्लेल्या
पेद्रूक तुवें बक्षिले तुझे काकुळती द्रष्टे काळिस्ताचे उमाळले सुकापली वळकोन गळगळ्या रडोन जिवीत तुका समर्पिले सुकापली वळकोन गळगळ्या रडोन जिवीत तुका समर्पिले तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सुमिया तुझी कृपा वरती सुमिया तुझी काकूळ वरती सुमिया तुझी दया माया दनिया आज आमकां बघता आमी सुमी आज्ञागार केला कृपेदान आमी पयस केल्या तुझी कृपा आमी उगडायल्या आज आमकां बघता आमी जुदासा बरी ताका विकृत केला अपमान केला ताका सांडून आमी जियेल्या पवित्र सभेक आमी नांव पवित्र सभे विरोध तडबडी आमचे समर्थ बावडता विरोध आमी कितेंय केला आज त्या कृपेदान आमी पयस आसा बघता समर्पिया सांगया सुमी आमी पाटी येता हे जुबलेवाचें वरस कृपेचें आमकां एक अवकाश तुवें दिलाय कृपेक येवंक ते कृपा उगडावंक न्हय जुदासा बरी बगार कृपा आमी घेवन बरी सांग तूं आमकां बरी करताय म्हणून सुमया सक्कड आज कोण देवादान पयस सभेदान पयस आसात मागया सगळ्या संवसारा खातीर आमी मागया राष्ट्रां खातीर मागया झुजां झगडीं जाता स्वार्थ मानावे थंड आसात मागया आमच्या देशा खातीर मागया आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या मोगाच्या मनशां खातीर बावडतान नांद इगस्मते नांद पयस केल्ल्या पंगडान विविध पंगडांक गेल्या तांचे खातीर मागया तांचे सगळेंच एक जावन पाटी येवंक पवित्र सभा आवय जावन आसा पवित्र सभे मुखान कृपा वाळटा आज सुमयान सोन दिली कृपे वयर कृपा सक्रामेंतांनी कुमसार जायनान विविध तरांच्या संकश्टान वायटान देवसराच्या गुलामपणान आसा मागया सगळ्यां खातीर कृपा मागया सुमी कृपा दे तुका विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले पराधीन करता ते जानासो जेवणाक ताका बसयले काकुळती दाखोवन दया ती दाखोवन पतक्याक म्हाका भर तुजे कृपे काकुळती दाखोवन दया ती दाखोवन पतक्याक म्हाका भर तुजे कृपे तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सुमिया तुझी कृपा वरती सुमिया तुझी काकूळ वरती सुमिया तुझी दया माया दनिया आमी मागया मोगाळ भवानी बहिणी कोणी आमचे कडेन मागणें विचारला हांगासर जायतीं त्या आयल्या आनी मंदिरान आमचे खातीर मागलो सांगलां कृपा आमी मागया सुमयाची कृपा विशेष देवाचें उतर म्हणटा पातकांचो संको सडतना रोमाकारांचें 15:5-20 वळ ताच्या अदीक दमाशान ताची कृपाय वाडली His grace abounds ताची कृपा विशेष ती जावन आसा आमच्या नाटापूंक जायना त्या कृपेन आज आमी जाणा पेद्रू एक आपोस्तोल जालो इजाया एक प्रवादी जालो आनी सबार जाणांक तो साऊल आसलो पाऊल जालो आज त्या कृपेन सुमी आमकां बोरी करता सुमी आमकां नितळ करता सुमी आमकां सुडका दिता तोच सुमी आमकां सर्गेच्या राजाक आमकां तयार करता आमी संपूर्ण जावं तो ताच्या कृपेन आमकां करता मागया आमचे खातीर कोणा खातीर मागोंक जाय आज मागणें विचारला तांचे खातीर आमी मागया
प्रत्येक तराना आज कष्टा संकट नासल्या खातीर आमच्या दुस्मना खातीर आमी मागया हरी एकल्यांक मेच करपाक आनी घेवंक सका साकार दिवंक कृपेन बोरी जावंक नितळ जावंक सुडका सुडवून मेळोंक सुम्याक महिमा जावंक सुम्याचे रास विस्तारच्याक आमी मागया होय सुम्या कृपा दी आमकां सुम्यान म्हणा पावलाक म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो आमी म्हणया सुम्या तुजी कृपा म्हाका पुरो तुजी कृपा आसल्यार पुरो सुम्या त्या कृपेन आमी बरी जाता ब्लेस अस लॉर्ड होय सुम्या उजव्या कुशीच्या सोरा सर्गीचे रास बसायले पाताक आपले वळखाताना दयेन ताका बक्षिले त्याच तुजे दयेन त्याच तुजे कृपेन धरतो म्हाका तुज्या त्या वेंगेन त्याच तुजे दयेन त्याच तुजे कृपेन धरतो म्हाका तुज्या त्या वेंगेन तुजी कृपा तुजी काकूळ तुजी दया मया सुमिया तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया मया सुमिया तुझी कृपा वरती सुमिया तुझी काकूळ वरती सुमिया तुझी दया मया दोन्ही हात बांध आम्ही कमेच कृपा माग्या जोड्या हालेलुया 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 तुझी कृपा आमच्या घरांनी कुटुंबांनी संबंधांनी वळे आमच्या पिढ्यान कष्टा संकष्टान वळे सोर आमच्या बांधपासून सुम्या सुटकारे the name of Jesus I bind all spirit of evil sickness all other addictions all other problems and troubles difficulties be set right in the name of Jesus and you be blessed you be healed in his grace in his name through his blood, through his passion, death and resurrection. Hallelujah, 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 hallelujah. Sumya. Argan tu kazam hoglam tu kamaiman istuti sumya atani sadan sarvadambi. Yedyavada sakramenta sastang naman karuya purvilya त्या रूपा बदला नव्यो रीती आधार्या सल्वनवेच्या अस्कत विश्म्या बावार्ताचे बळ दिव्या जशे बापा तशे पुताक उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यांक हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिताक समसमी नावडता आमेन. प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिस्त्रांक मान करूंक दयेन आमकां फावो कर सोची येता निराश करताय सासनाच्या सासना आमेन.